ही आमची भयण आल्विता. ती देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आर्गां दिता. आनी ब्रदर जॉन्सनाकूय ती आर्गां दिता. कित्याक ब्रदर जॉन्सनान आपल्याक भावार्थाची बी घाली म्हूण. आनी आपूण ती म्हणटा 2.5 म्हयने रेतीराक येताली हिंगा. 2.5 वर्सां जालीं ती रेतीराक येताली हिंगासर. आनी एक पावटी तिजो पांव फ्रॅक्चर जालोलो. पूण ती म्हणटा आपणे एकूय दीस चुकोवंक ना रेतीर. आपूण येत रावली. आनी आपल्याक हिंगा रेतीराक येवन आपल्याक खूब मौनाची शांती मेवली म्हणटा पयली सुवातेर ती. आपूण खूब म्हणटा दुसऱ्याचें वायट उलयतालीं ती. तें आपूण रेतीराक येवन आपूण बंद जाली म्हणटा उलोवपाचें दुसऱ्याचें वायट. आनी जेन्ना आपूण तें वायट उलयतालीं म्हणटा जें कितें आपल्याक मेवतालें आपल्याक देवाच्या उतरान पवित्र आत्म्या वरवीं तें आपलें सगलें सांडटाली म्हणटा ती. जेन्ना आपूण वायट उलयतालीं तेन्ना देखून आपणें म्हणटा सगलें सोडलें आनी देवाचें उतर आपूण शिकोवंक लागलीं. आपूण म्हणटा आपल्याक कॅन्सर जाल्लो. ते आपल्याक म्हणटा 2009 पेकोवणी मेवली. मागीर म्हणटा ती ऑक्टोबरान आपल्याक गॉल ब्लॅडरान फातर जालेले. आनी आपल्याक खूब दूख आहलेली म्हणटा ती. आनी आपूण म्हणत रावताली म्हणटा जेजू तुज्या गायांनी तुज्या रोगतान म्हाका पेकोवणी मेवली. आनी आपूण म्हणटा 26 तारखेर ओयतुंबराची एडमीट जाली हॉस्पिटलान. आनी अल्ट्रासावंड केल्या उपरांत डॉक्टरान सांगलें म्हणटा आपल्याक तो फातर ब्लॉक कोत्ता तुका म्हणून आनी तुका एडमीट जावचें पडटलें. आनी आपल्याक मॅडिक्लेम करची पडली. कित्याक म्हणटा आपल्याक म्हणटा ते ऑपरेशनाक 1.5 लाख पडटालो. आनी खूब दूख आहली म्हणटा ती आपल्याक. पूण म्हणटा जेजून तो आपल्याचो फातर काडून उडयलो म्हणटा. ऑपरेशन करिनासतना म्हणटा. आनी आपल्याक म्हणटा एक दीस डॉक्टराचो फोन येयलो तूं यो अल्ट्रासावंड कर म्हणून. आनी जेन्ना आपूण गेली म्हणटा डॉक्टर म्हणटा सारको अजापलो. ताका म्हणटा तो फातर मेळना जालो. आनी हें कशें जालें काय म्हणून तो विचारूंक लागलो म्हणटा. आपणें सांगलें म्हणटा ते जेजूच्या उतरान जेजूच्या रोगतान आपल्याक मेवलां. तो ती बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आर्गां दिता मोहिमानता वाखाण दिता. आनी ब्रदर जॉन्सनाकूय आपल्याक भावार्थाची बी घाली म्हूण ती आर्गां दिता. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू फादर सन एंड द होली स्पिरीट. ऑल ग्लोरी टू यू लॉर्ड.